हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक मुगेले मोगाचो युगकार मुगेले यूट्यूब चॅनल. काल हांवें व्हिडिओ घायल्लो तो सावदीचो प्रिन्स अबीद अशें कितें नांव तेजें. तो आमगेल्या बायबलाचेर वाचून तो आपल्यागे फॅमिली फकाण करून सांगतालो आनी फकाण कोतालो. तो थिंगाच फ्रीज जाता तें तुमी सगळें आयकिलां आसतलें. आनीक बायबल गरम आसता आनी तेगे आख्खो रूम सायन थंड जाता तेवूय तुमी चोयलां आसतलें. कित्याक जायतो लोक आमगे गोंय लेगून सांत फ्रांसीस साबेराचेर एगेन्स्ट उलयताय अशें तशें म्हूण. पूण हांव कांय म्हणा, जाण एकल्यागे जोटी जाण एकल्यान दिवपाकूच जायी संवसारांत. आतां आज मुगे हॉलिडे, आज ब्रेस्तार हांव दाखयतां फ्राय कोत्ता म्हणजे कोत्ता हांवें दाखयलें ना तुमकां, पूण हांव डायरेक्ट दाखयतां आनी तेजेर थोडी रेसिपी सांगता आनी एक स्पेशल मॅसेज हांव गोंयच्या बायलांक सांगूंक सोदितां. तें जावना कोळू, पूण तें सोत मुगे नॉलेज प्रमाणे आनी मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे तें हांव तुमचे मुखार दवरतां. आतां हे बांगडे बाबा हांवें कातोल्याय आनीक चोयाय. हे फ्राय हांवें कातोवन हांवें दवरल्याय मुगे हितून टिफिनाक दवरल्याय. ते म्हणजे फ्रिजीक घालपाक लुगार जाता न्हू तेका लागून. म्हळ्यार आतां तुमकां सांगता हे बांगडे कितको करपाचे ते. बांगडे साफ कोराय, बेश्टे काट अशें घाले आनी फ्राय कोराय, कांच लावपाक गरज ना. आनी मागीर कितें कोराय, फ्राय कोन्न सेपरेट काडयाय, प्लेटींग काडयाय. आनीक तुमकां सगळें खबर आहा रेशाद मसालो कितको कोताय तो. त्याच तेलांक थोडो रेशाद मसाला घाल्याय आनीक असो बरो शिजोयाय आनी थोडें येदेशें उदक घालें आनी तेच बांगडे फ्राय केले ते तितून घाले आनी बरें हें कोराय आनी तेजे वयल्यान चोय हें आनी एकदम घोस्ता जाताय. बांगड्यांची कडी हांवें जाणाय आयलँडाचेर हांव मुगे शॉर्टकट कोतां. तितूंक कोकोनट मिल्क पावडर आहा, हांवें केन्ना यूज कोना पूण फर्स्ट टायम केला. कोकोनट मिल्क पावडर आनीक धनिया पावडर, चिली पावडर, कुमीन पावडर, जिरा पावडर, येदो असो सिनेमा आनी ब्लॅक पेपर पावडर आनी टॉमॅटो आनीक आमसाण ती घान मिक्सरान हें करपाची आनी मागीर येदेशें तेल घाल्याय, तितून पियाव घाल्याय आनीक गार्लीक जिंजरा पेस्ट घाल्याय आनी फ्राय कोराय. हांव एक्चुली बटाटे घालतां, तुमकां सांगना हांव बटाटे घाल म्हूण. आनी मागीर बांगड्या पयलीं सद्या बांगड्या कातोवन मॅरिनेट कोराय आनी हांवें हिंगा तेंपडां हाडलीं. तेंपडां जाणाय तुमी तेंपडां म्हणल्यार कितें. आनी तें लास्टाक तेंपडां येदोशें कोन्न तीं घायलें आनी तेजेर वास येयला जालें. आनी हें मुगे आहा वायट रायस, हें तुमकां दाखयलां. आतां एक मॅसेज हांवें तुमकां सांगिलां आमगेले गोंयच्या काजाऱ्या बायलांक. म्हणजे रागार जायना काय हांव सांगत म्हूण, पूण तें म्हाका सोत मुगे नॉलेज प्रमाणे आनी म्हाका सोत दिसोलां तें तुमच्या मुखार दवरतां. मुगे गोडे मिस्टेक आसत, गोडे हांव 100% रायट आसत तें तुमच्यान सांगूं जाता. एक काजारी बायल आनी घोव म्हणजे लायफ टायम हें आसोता. म्हणजे देवा मुखार उलोवन सांगताय एकमुका संवसारांक दुखां आनी सुखांक साथ म्हणजे रावतली म्हूण. पूण हें सोत हांव जेन्ना बायलेक रेस्पेत आसोता संवसारांत, घोव आसपुसून घोव बेब्द जावं चोर जावं कितेंय जावं, बायलेक रेस्पेत आसोता घोव संवसारा आसपुसून. जेन्ना घोव मोता तेन्ना बायले रेस्पेत आसना. हें मुगे सोतू तरे फोट तें तुमच्यान सांगूं जाता.
पूण बायल मनीस म्हजे रागार जायना काय, कित्याक हें मुगे नॉलेज प्रमाणे, मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे आनी मुगे सगळे हेजे प्रमाणे हांवें हें तुमकां सांगिलां. घोव बेबद आसूं, हांवें सांगिल्ले भाशेन, चोर आसूं, कोणूय आसूं, घोव तो घोव. पूण एक बायल एक रेस्पेत आसता संवसारांक तेगेलो घोव जिता आसपासून. जेन्ना घोव मोता तेन्ना ते बायलेचो रेस्पेत ते आसता आनी कोणूय रेस्पेत ते दिना. ही मुगे फोट जाल्यार तुमी चोय नदर मान संवसारांक. हांव कितें सांगत तें सोत वो फोट ते. आनीक हांवें सांगिल्ले ते भाशेन हे फ्राय फीश बांगडे करपाचे आनीक रेशाद मसालो हें करून थोडें उदक घालून ते हें करपाचें आनी तितून ते बांगडे घालपाचे आनी हांको हें करपाचें. तें तुमी टेस्ट करून सांगाय म्हाका कशें लागताय तें. आं आनी हांवें बांगड्यांक कडी केल्या. ये वेलकम टू माय हावस. कित्याक लायफ इज शॉर्ट एंड हॅपी गो लकी लायफ संवसारांत जियें जाय. कित्याक आज आसलो दीस फाल्यां आसना. एकमेकाचे दुस्मानकाय कोन्न हें कोन्न कांय फायद ना संवसारांत. मुगे हेजे प्रमाणे, मुगे चिंतप प्रमाणे. कित्याक लायफ जावना ब्युटिफूल म्हळ्यार तितलेंच ब्युटिफूल आसा पसून, पूण लायफ जियेंक बरें आगोड. कित्याक तितू इजी ना. कित्याक संवसारांक सिरीस मेळपाक हें करपाक फेस करूंक पडटा. आनीक हांव यंग जनरेशन सांगता सदांच, लायफ हा म्हणटा तें इजी कांय ना. फेस करूंक जाय आनी एचीव करूंक जाय आनी सक्सीड जावपा जाय. कितलें आगोड जावं, डिस्करेज केन्ना जायना काय. हें मुगेलें तुमकां एडवायस. आनीक कोण सबस्क्रायब केलें ना तेम सबस्क्रायब कराय आनी सबस्क्रायब केलें तेंकां चड डे बरो करूं मागता. मागीर दुसरो व्हिडियो मेळचे. थँक्यू.